खाली चर्चेन आसा एका दिसान म्युटेशन। हांगा कलाकार सुद्दां झगडटा की आमकां न्याय दी, थंय एका दिसान जायना। कशें पळयता? कलाकारच अशें म्हणिना हांव तुमकां, सगळ्याच्या बाबतीन पळया की हांगा आतां उपोशणाक बसलेले आसा हे लोक, फॅक्टरींतून दुर्गा लेन म्हणटा तेंचे आसा, हेच्या पयलीं ST लोक हांगा बसलेले, तेंचो निर्णय घेवंक ना। जावं आतां कलाकार आसा ते लोक इतले बोवाळ मारता, थंय तेंकां एका दिसान सरकाराक निर्णय घेवंक मेळना। सरकार स्वताक जाय जाल्यार एका मिनटान सगळे डिसिजन घेवंक शकता, पेपर वर्क सगळे करूंक शकता, सगळे एकी कडेन पेपर हाडून ते हें करूंक जाता। तुमकां खबर आसा मामलेदारान एका दिसान आनी केले ते केले, संडे दिसा तेणें म्युटेशन काबार केलें। म्हाका एक सांगा, ह्या मामलेदाराक डिसमीस कित्याक करचो न्ही? डिसमीस कित्याक करचो न्ही? आज सरकार खूबशे कडेन न्ही चुकता। सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार असल्यांक मामलेदारांक, डेप्युटी कलेक्टरांक पोसून दवरल्या। सरकारी अधिकारी आसा म्हणजे IPS ऑफिसर आहा, तांकां पोसून दवरल्या ही सगळीं नाटकां करपाक, आनी मागीर शेवटी कितें करता, तांकां बेश्टे अशें सस्पेंड केल्ल्या भशेन करता आनी लोकांचें तोंड बंद केल्ल्या भशेन करता। आनी एका दिसान हरशीं खरें म्हणजे जाल्यार म्युटेशनाक म्हयनोभर तरी वचपाक जाय, सगळे पेपर जाय, हे जाय, सगळे हेवटेन तेवटेन हें करपाक लागून। पण ह्या सरकारान ही दुसरे फावटी म्युटेशनाची एका दिसान काबार केल्या। एक नेत्रावळी मनोहर पर्रीकारान आपल्या चेड्याच्या नांवान एका दिसान म्युटेशन केल्लें, आनी आतां ही पुजा शर्मा ही अशी कोण? म्हाका दिसता ती सेंट्रला कडसून सगळे हेंच्यांनी धरला, हेका लागून सगळ्यांची वारी थंय आसा। आतां हे दिसांनी तुमी पळया, फक्त चीफ मिनिस्टर थंय, सभापती थंय, बाकी जितले आसा मिनिस्टर थंय येता वता। हेतून खरें म्हणजे जाल्यार एका दिसान म्युटेशन जाल्या उपरांत इतलो आसगांव प्रॉब्लेम जालो, अख्खें गोंय सगळें जागृत जालें। रेव्हेन्यू मिनिस्टर खंय केलो तो न्हिदलो ना कशें दिसता? मग तेणेच हें नाटक केलां काय कितें? एका दिसाची सगळी तयारी हें तेणेच केला की कितें? सगळ्यांक आपोवन घरा कडेन सगळे पेपर हाडून हें सगळें तेणें केलां काय कितें? असो दुबाव मारता। तुमी पळया, विजयाच्या नांवान सुद्दां लोकांनी बोवाळ घातलो, तो हरशीं सरकारा भितर ना, पण तेज्या नांवान सुद्दां बोवाळ घातलो तरी सुद्दां, आनी हो सरकारान आसा, बाबूश मुन्शिराज सरकारान आसा, तेका तो आजून एक शब्द उलयना। चीफ मिनिस्टरान त्या दिसा बोवाळ मारलेलो, तुमी अशें आपूण असो सोडचो ना, हें करचो ना, तें करचो ना, झेत मारले, खंय गेलो रातचो, हरशीं खंय वचना। म्हणजे खंय तरी उदक मोडटा आनी खंय तरी हें अशें दिसता। म्हणून आतां तुमी उल्लेख केलो बाबूश मोन्सेरात, पणजे सिटीन 2-3 म्हयने जाले, तुमकांय विशय खबर आहा, एका पत्रकाराच्या घराच्या भायर तेजी इल्लीशी जागेन एका शेजाऱ्यान फातर उडयले। तेणें कंप्लेन केली CCPन, तेणें कंप्लेन केली पुलिसा कडेन, तेणें कंप्लेन केली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन। इलेक्शनाचो वेळ आहा म्हणून तारीख पे तारीख, आतां हे एका दिसान जायना? काय ना, तांकां जाय जाल्यार सगळें जाता। एक पत्रकाराचो इतलो म्हणजे घराच्या समोर म्हाका खबर आसा तेका सांगलेलें आमी प्रेसाक व्हरोया आनी ते करूया कितें म्हणून, तो म्हणपाक नाका, बाबूशान सांगलें आपूण करता म्हणून, पुलिसानूय सांगलां तेका काडून दिता म्हणून। म्हणजे तुमकां जाय जाल्यार तुमी एका मिनटान सगळें करता, म्हणजे तुमी करीत ती पूर्व दिसा। हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदता, वेळीच सावधान जाया। ह्या सरकारा पासून लोकांनी, आमच्या गोंयच्या लोकांनी सादूर जावपाची गरज आसा। आज तुमी म्युटेशनाक घातलेले कितले म्हयने तुमचे कडेन जायना, आनी हे जे तुमी हे शर्माचे, पुजा शर्माचे एका दिसान, ते बी आयतारचे लज वालोर त्या मामलेदाराक की तो पगार पळय घेता, त्या पगारान तो आयतारचे सुद्दां काम करता। वा, आनी म्हणूनच इतल्यो केशी तेच्या दारान पेंडींग पडलेल्या, मामलेदाराच्या दारान केशी, त्या डायरेक्टर ऑफ पंचायतीच्या दारान केशी, डेप्युटी कलेक्टराच्या दारान केशी, सगळे केशी पडलेल्या। ते इतले बरे काम करतात म्हणून हे मामलेदारान कितले पैसे घेतले असो प्रश्न येता। रेव्हेन्यू मिनिस्टरान घरा कडेन व्हरून सगळे काम केले, कोणाच्या आधाराचेर केले, कोणाच्या दबावा करून केले, डिसमीस करा ताका। तुमकां खबर आहा, म्हापशा तो PI आसलेलो आमचो, कोण तो नायक PI आसलेलो पळय, ताका आतां हांगा कलंगूट धाडला, तो परेश नायक पळय आसलेलो, तेणें ते मेल्ले गेल्ल्यांची नांवां हेवटेन तेवटेन करून सगळे जागे खाता म्हणून खूब जाणांक धरले, केले, सगळे केले, शेवटी ताका काडलो, कलंगूट ट्रान्सफर केलो आनी प्रॉब्लेम थंड करून दवरलो। लोक विचारले, हे बी तसलेच आहा। म्हणजे गोंयान आमच्या लोकांक, गोंयकारांक नाचयता येयलो।
आणि ह्या भायल्या लोकांचे राज्य करून खाता. मॅडम आता खंय आमी तुमकां उल्लेख केलो की ज्या पत्रकाराच्या घराच्या भायर ते जाग्यान फातर उडयल्या थंयच बाजूक चोरी सुद्दां जाली. कोणाची चोरी जाली? जो एक जेलर आसा तेज्या आवयच्या भांगार चोरीक गेले. थंय CCTV फुटेजी कितक्योच आहा पूण आजून पर्यंत चोर सापडना. कितें आसा हांकां ते कामूच करपाचें ना न्हू. हांकां म्युटेशन एका दिसान करून बी करोडोनी पयसो मेळटा. हे बारीकशे कितें कामाक लागून हे कित्याक नासतले? कितें करतले काम आनी कसली गरज आसा ते करपाक? चोरी जालेले तेजी घराची जाली, त्यांच्या घराची झाली, सरकाराची झाली, प्रमोदाची झाली का बाबूच्या झाली, कोणाच्या घराची चोरी झाली? त्यांच्यानी आपल्या घरात भिंती मारल्या न्हू, त्यांची चोरी जाऊ ना, पब्लिकाची झाली मरे काय न्ही असो त्यांचो उद्देश. तांकां अजिबात पडोन वचोंक ना. ह्यो सगळ्यो बारीक बारीक गजाली तांकां पळोवंक. एका वेळार तुमकां खबर आसा युनिफॉर्म घातलो की त्या पुलिसाक लोक बेश्टे पुलीस येयलो अशें म्हणून भियाताले. आज पुलिसांचो भंय उरलो ना आनी जे लोक बऱ्या भशेन काम करता पळय तांकां काडून काडून गुड्ड्याक मारल्या. ते लोक अशा पुलीस हेजेर काम करूंक सोदिना. कित्याक लोकांक कडसून हाडचे आनी हे IPS ऑफिसराच्या हड्ड्यार मारचे पयशे आनी ताकाच लागून ते लोक हांगा बंगले बिंगले बांदून गेले. त्यांचे पयशान बांदूंक ना हेच सगळे करतात. असल्यो केशी कित्याक पळोवंक जाय? चोरां वांगडा तेंची गट्टी, अशे जे लँड खाता तेंच्याय वांगडा तेंची गट्टी, बार्रान डान्स करता त्याय चेडवां वांगडा, त्या बारवारां वांगडा तेंची गट्टी, स्मगलिंगा वांगडा तेंची गट्टी, ते लोक मागीर ड्रग्साचे हितून तेतून सगळ्या वांगडा तेंची गट्टी आहा. ती सगळी गट्टी सोडून येतले लोकांचे चोरी आनी दारान फातर घातल्या म्हणून पळोवपाक हांकां टायम आहा रे. मॅडम काल राहुल गांधीचे निषेध केलो. BJPचे आमदार येयले ते उलयले. मात हे पुलीस जेन्ना तुमी पळयता घर डेमोलिशन आसूं किंवा बाणावले ते बायलेक PSN मारला आसूं किंवा आतां पुलीस हे जो मर्डर्स जाता, हे जे रॉबरी जाता, तुमकां हेजेर हे एका दिसान हेंचेर शिस्त लावपाक जायना CMA कडेन? पळय तेंचे कार्यकर्त्यांचे काम आसता की आपल्या पार्टीक लागून कोणी कितें हें करता जाय जाल्यार काम करपाचें. म्हाका त्या कार्यकर्त्या बद्दल कांय उलोवपाचें ना. पूण म्हाका थंयसर संकल्प आमोणकराक लागून मातशें उलयन दिसता. तुका मेल्याक लज दिसोंक ना रे. त्याच काँग्रेस हावसान तूं येतालो मरे. तूं त्याच काँग्रेस मेळ्ळ्या तूं ओगी तरी रावन थंयसून कुशीक सरचो आसलो. व्हडली जेता मारूंक तुज्या तोंडाक पळोवपा सारकें आसलें तुजें तोंड. तेजें तोंड पळोवपा सारकें. तूं कसलो येदो व्हडलो कार्यकर्ता जालो रे. इतली वर्सां ज्या काँग्रेसीन हागलो मुतलो पिलो खालो जेयलो सगळें केलं ते सोडून 2 दिसाचे हेका लागून तूं इतलो तुका पळको येयलो आनी तूं तुगेलो बरी गजाल आनी बरो कार्यकर्तो म्हणून तेंचो तरी प्रामाणीक तेंचो तरी राव अशें म्हाजें मागणें आसा. आनी पळय पुलिसांनी अशें कितें बोवाळ घालता पळय, पुलिसांनी पळोवंक जाय ना पळोवंक जाय तेंच्यांनी सांगलें आसतलें आमी थंय कांय तरी व्हडलो आवाज करपाचें ना, आमी थंडपणान आमचें कितें भाशण उलयतलें आनी ते थंय पुतळो जळयतले आनी वयतले म्हणून. पळय प्रत्येक पार्टीचे कार्यकर्त्यांचें तें काम आसता की हे सगळे बारीकशान आपल्या बद्दल कोणी तरी उलयता जाल्यार ताका लागून उलयता. आमीच पळयना सोशल वर्कर लोक की कोणी तरी खंय तरी उलयता जाल्यार आमी मातशें उलोवन दाखयता. मॅडम शेवटचो जेन्ना तुमी उल्लेख केलो संकल्पाचो, हेच 8 आमदार जेन्ना गेले BJPन तेंच्यांनी सांगलें आमी लोकांच्या डेव्हलपमेंटा खातीर वयता, पूण रस्ते तेंच्याच भागांनी खड्डे पडलेले आहा ते तेंचे एका दिसान एक वर्स जायना अशें कित्याक? तेंचे कित्याक जातले? तेंच्यांनी स्वताचो डेव्हलपमेंट करून घेतली. तेंची उदरगत जाली, करोडोनी तांकां पयसो मेळ्ळो, उदरगत तेंची जाली. त्या उदरगती लोकांची कामाचो खंय उगडास येता तांकां लोकांच्या कामाचो उगडास येना. तेंच्यांनी उदरगतीक लागून वयता म्हणटाले. कोणाच्या उदरगतीक लागून? आपल्या उदरगतीक लागून. सगळे 8 आमदार पळय गेले आपल्या उदरगतीक लागून ते गेले. कोणाचे कांय ना तेतून. पूण मॅडम वास्कोन कोळसो थंयच उरलो तो सुद्दां काडटा म्हटलेलो. कोळसो काडटलो कोणा पळया. अरे कोळसो काडपाक हांकां कापासतात आसा हांकां हिम्मत काडून दाखया. आसा तुमकां हिम्मत जाल्या. 30 वर्साचो ऑलरेडी करार केला ह्या चोरांनी. हे कितें उलयतले? हे उलयतले कितें? हांकां उलोवपाचें ना आनी तो बंद करपाचें हांकां कापासतात ना. आनी ही म्हादई सुद्दां गेल्या पळय ही कोळशाच्या वापराक लागूनच गेल्या. सगळे हेंच्यांनी पाट तितले घातला तरी सुद्दां लोक सुधराना. हेका लागून कोण कार्यकर्तो उलयचो ना. नाका जाल्यार कामाक लागून कार्यकर्ते उलयता. थँक्यू मॅडम.